नमस्कार. RDX गोवाच्या कोंकणी खबराचित्रांत तुमकां सगळ्यांक माय मोगाचो येवकार. हांव शिवेंद्र तारी. सुरवेक पळोवया गोंयच्यो कांय मुखेल खबरो. मुखेलमंत्र्यान विधानसभेत मयेकारांक दिल्ल्या आश्वासनाची पूर्तता करची. मये नागरीक भूविमोचन कृती समितीची मागणी. गोंयांत काँग्रेस सरकारान वाऱ्यार सोडिल्ले खुबशे प्रकल्प भाजपा सरकारान पुराय केल्यात. मुखेलमंत्री मनोहर पर्रीकर. आणि येरादारी खात्यात नव्यान 14 अधिकाऱ्यांची पदां भरपा खातीर जाल्ले प्रक्रियेची चौकशी जावपाक जाय. सुदीप तांभणकर. आनी आतां खबरो विस्तारान. मुखेलमंत्र्यान विधानसभेत मयेकारांक दिल्ल्या आश्वासनाची पूर्तता करची अशी मागणी मये नागरीक भूविमोचन कृती समितीचे निमंत्रक काशीनाथ मयेकर हांणी केल्या. 10 तारखेच्यान सांखळी उपासाक बशिल्ल्या ह्या लोकांक अजून मेरेन सरकारा कडल्यान कसलेंच आश्वासन मेळूंक ना. राष्ट्रवादी काँग्रेसीन मयेकारांच्या आंदोलनाक तेंको दिला. RDX गोवा खातीर पणजेच्यान यशवंत परब. 64 गोंय सरकारान मया गांवाचेर लायिल्लो कस्टोडियन कायदो कायमचो रद्द करचो म्हणून गेल्या 10 तारखेच्यान मयाकार हांगासर उपोशणाक बसलेले आसात. पण सरकार कडसून आमकां अजून पर्यंत कसलेंच ठोस अशें आश्वासन मेळोंक ना किंवा सरकार कडून आमची कसलीच अजून पर्यंत दखलूय घेतली गेली ना. मुख्यमंत्री मनोहर पर्रीकर यांच्यानी 19 डिसेंबरा पयलीं हो प्रश्न सोडयता अशें विधानसभेन आश्वासन दिल्लें आसा. विधानसभेतलें आश्वासन तेंच्यांनी पूर्ण करचें, निर्णय घेवचो म्हणून आनी तेंच्यांनी जें आश्वासन दिल्लेलें आसा तेची याद उरची म्हणून हांगासर आमी उपोशणाक बसलेले आसात. पण मुख्यमंत्री मनोहर पर्रीकर मयाकारांची दिशाभूल करपाचो प्रयत्न करतात. तेंच्यांनी काल पयर विधान केल्लेलें आसा की मयाकार आपणाक मेळोकूच ना म्हणून. आमी गेलीं 2 वर्सां ज्या दिसा सरकार स्थापन जाल्लेलें आसा भारतीय जनता पक्षाचें त्या दिसा पासून आतां पर्यंत कितलेशेच फावटी आमी मुख्यमंत्र्याक मेळिल्ले आसा. राज्याचे AG आसात तांकां मेळिल्ले आसात. स्वातंत्र्य सैनीक हांकां घेवन आमी तेंच्या बरोबर चर्चा केल्लेली आसा. तेंच्यांनीच सुचयल्ल्या प्रमाणे मयाचो प्रश्न कशा पद्दतीन सोडूं येता हें तुमी सुचयात अशें आमकां सरकार कडून जेन्ना सांगलें त्या वेळाचेर आमी आमचे कायदा सल्लागार जे आसा अजित सिंह राणे हांकां घेवन एक मसुदो तयार केलो आनी हो मसुदो आमी 2 वर्सां पयलीं सरकाराक सादर केल्लो आसा. तरी सुद्धा सरकार सांगता की हो प्रश्न कशा पद्धतीन सोडूंक जाय ह्या संदर्भात मयाकारांनी आमकां अजून पर्यंत कांयच सांगलेलें ना. आयज मयाच्या लोकांक सपोर्ट करपाक हांगा तेंच्या बरोबर येयल्ले आसा. खूब वायट दिसता तेंचो प्रश्न इतलीं वर्सां पडत उरला म्हणून. आनी आतां आमच्या सरकारान गेल्या 19 डिसेंबराक सांगलें न्हय की आमी निवडून येयना बरोबर मोकळे करतले म्हणून. तरी पूण सांगना. एटलिस्ट ह्या 19 डिसेंबरा पर्यंत तेंच्यांनी तो प्रश्न सोडोवचो तेंचो आनी त्या लोकांक सगळ्यांक समाधान करचें. आमच्या राष्ट्रवादी काँग्रेस पक्षातर्फे सरकाराक हेज्या बद्दल पाठिंबो आसतलो हें बरें काम करपाक. गोंयांत काँग्रेस सरकारान वाऱ्यार सोडिल्ले खुबशे प्रकल्प भाजपा सरकारान पुराय करून चालीक लायल्यात आनी ताजें श्रेय त्या वाठारांतल्या लोकांक वता अशें मुखेलमंत्री मनोहर पर्रीकर हांणी सांगलां. गोंय राज्य कला आनी संस्कृती संचालनालयान सांखळे उबारिल्ले रवींद्र भवनाचें उक्तावण केले उपरांत ते उलयताले. ह्या वेळार कला आनी संस्कृती मंत्री दयानंद मांद्रेकार, आमदार अनंत शेट, सांखळेचे आमदार प्रमोद सावंत, आमदार नरेश सावळ आनी हेर मानेस्त हजर आसले. RDX गोवा खातीर सांखळेच्यान सुदेश मयेकार. 43 कोटी खर्च करून तातले 43 कोटी 26 लाख रुपया खर्च केल्या पळय तातले भितरले 20 कोटी 85 लाख जे भायर काय ऑर्डर आसले तांकां कोंट्री मागणाऱ्या लोकांनी दिल्या. तातले अजुनूय पयले बरे शिल्लक अशें दिसता बरेच पयलीं जाले. पण बेजिकली काळे पावटे कित्याक काळे पावटे अशें खंयची गजाल केली ना जाल्यार हांगा आमी पूर्ण केल्या. 2005 15 ऑगस्टाक सुरू जाल्लो हो प्रकल्प फास्ट ट्रॅक प्रोजेक्टाचेर पूर्ण करपाचो म्हणल्यार 2.5 वर्सां म्हणजे खूब जाली. ही गजाल बरी जाका समर्थन करूंक जाय ताका सुद्दां गरज वचप हाचें काम सध्या काही लोक करीत आसात. थंय हाडपाची भरपूर कामां केली. सत्तेर येना फुडें पयली गजाल अडचण हाडपाचो प्रयत्न केलो जाल्यार मागणी बंद उडयल्यो. काँग्रेसवाल्यांनी मागणी बंद उडयल्यो. हांव सगळे एविडन्स जाय जाल्यार डेट वायज दिता. कोण कितें कोणा कडेन उलयलो तें दिता. जयंती नटराजन हांगा येतकच ताका ब्रिफींग करणारे कोण आशिल्ले तांची नांवां जाय.
येरादारी खात्यान नव्यान 14 आरटीओची पदां भरपा खातीर जाल्ले प्रक्रियेची चवकशी जावपाक जाय अशी मागणी अखिल गोंय बस धनी संघटनेचे महासचिव सुदीप तामणकर हांणी केल्या. ह्या संबंधान तांणी दक्षता खात्या कडेन कागाळ नोंद केल्या. आरडीएक्स गोवा खातीर पणजेच्यान संजय मुन्नोली. वाहतूक खात्यान 12/2010 ह्या वर्साचे 14 ITO इन्स्पेक्टराचे पोस्ट एडवर्टायजमेंट केल्ले. हे पोस्ट 2/12/2010 14 पोस्ट एडवर्टायजमेंट केल्ले आनी 14 पोस्ट एडवर्टायजमेंट करून हेचेर टोटल 41 पोस्ट भरपाचो प्रयत्न जो वाहतूक खात्या कडसून चालू आसा. ऑलरेडी 29 पोस्ट भरलेले आसा, तुम्ही जाणा आसतले सगळे, आनी 12 पोस्ट जे आसा ते भरपाची प्रक्रिया चालू आसा. ह्या संदर्भात आमी परत एक नवी कंप्लेंट 2/12/2013 ह्या दिसा विजिलन्स डिपार्टमेंटा कडेन केल्ली आसा आनी ज्यो हितून सगळ्यो भानगडी जाल्ल्यो आसा तितल्यो कंप्लेनीन घालून आमी विजिलन्स डिपार्टमेंटा कडेन जी कंप्लेंट फ्रेश कंप्लेंट केल्या तितून संपूर्णपणान ह्या भरती प्रक्रियेचे चवकशी करची आनी इमिजिएटली FIR करून संपूर्ण भरती प्रक्रिया जी आसा तेची चवकशी करची अशी आमी मागणी केल्लेली आसा. आर्टिकल जे पळय 14 आनी 16 पळय जे आसा कॉन्स्टिट्यूशनांतले ते आर्टिकल खंय तरी वायोलेट जाता आनी तेका लागून ते वायोलेट जाता म्हणून हे जे पळय पोस्ट एडवर्टायज करतात, समजा 14 करून जर 41 घेतले, हे कायदेशीर ठरना म्हणून खंय तरी हो जजमेंट पूर्णपणान तेंच्यांनी सुप्रीम कोर्टान दिल्लो आसा की जितले पळय भरती करपाचे पळय जे पोस्ट आसा तितलेच एडवर्टायज करपाचे अशे पूर्णपणान तितूनसून आदेश दिल्ले आसा. आनी हो जजमेंट लावन जे इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटान जे पोस्ट घेतल्या ते खंय तरी रद्द करपाची प्रक्रिया सरकारान त्या टायमार केली. म्हणून हांगासर ह्या हितून सुदीन ढवळीकरान जे पळय वाहतूक खात्यान जे पळय पोस्ट घेतले ITO इन्स्पेक्टराचे थंयसर हो जजमेंट लागू करूंक ना. हो हेची आमी त्या कंप्लेनीन थंयसर नोंद केल्लेली आसा. आता घेऊया एक ल्हानसो व्यावसायिक विसव. जी फुलां काल देवाच्या पांयाकडे आशिल्ली त्या फुलांनी आज तूं त्याच देवाची भुई वाडटा. उदकान उडयल्ले प्लास्टीक आमच्यो दर्यादेगो पळय कितले बुरश्यो करता. Under Goa Non-Biodegradable Garbage Control Act 1996, littering of public places with garbage shall be punished with imprisonment for a term of which may extend to a month, or with fine which may extend to ₹5,000, or with both. Persons in possession of unlabeled and or plastic carry bags less than 40 microns shall be prosecuted under Environment Protection Act 1986. Presenting Goa's biggest family restaurant and bar. A well-defined ambiance that suits every age. Serving authentic Goan and multi-cuisine. A perfect place to celebrate every remarkable moment. Your all-time hunger satisfied here. Casa Bosu, above Cafe Bosle, near National Theatre, Panaji, Goa. Lucky Enterprises Wholesale and Retail Shop. Designer sarees, designer salwar kameez, salwar suits, kurti, leggings, nighty and cotton collection. Shop number 1 and 2, Sweet Home Symphony, near New Railway Bridge, Margam, Goa. Contact
9158057860 9673497222. Lucky Enterprises. अल्लाह मालिक. ईश्वर दर्शन ट्रस्ट तुमच्या मुखार प्रस्तुत करता महानाट्य सबका मालिक एक है. 182 कलाकार, 6000 चौरस फुटांचे 2 मजली भव्य नेपथ्य आणि म्होवाळ संगीतान नटलेली प्राणप्रिय साईबाबाच्या चरित्राचेर आधारलेली महान नाट्यकृती सबका मालिक एक है. महाराष्ट्रान गर्दीचो विश्व विक्रम स्थापित करपी हे महानाट्य आता म्हापसा शारान श्री बोडगेश्वर देवाच्या आंगणान 25 डिसेंबर ते 29 डिसेंबर मेरेन सद्दां सांजेच्या 7 वरांचेर. सोबीत दिसचें अशें कोणाक दिसना, भांगार सोबीत काय वाडयता. भांगार आनी रुप्या वस्ती खातीर साळकार ज्वेलर्स, कदम बस स्टँड, पणजे. भांगार म्हारग जाला? येव नाकात. गोल्ड प्लेटेड कांकणां, पाटली, पिचोडी तोडे घेयात. वैभव ज्वेलर्स, साळकार ज्वेलर्सा सामकार, कदम बस स्टँड, पणजे. हांगा क्रिस्टल माळो आणि हैदराबादी मोतयाय मेळटा. एकदा येयात आणि धादोशी जायात. साळकार ज्वेलर्स. विसावा उपरांत परत एकदा येवकार. कम्प्युटर सोसायटी ऑफ इंडिया ह्या कंपनीचो आंतरराष्ट्रीय पावंड्यावयलो पुरस्कार गोवा इलेक्ट्रॉनिक लिमिटेड ह्या गोंयच्या कंपनीक फावो जाला. गोंय सरकाराचे लाडली लक्ष्मी, गृह आधार आणि मायनिंग पॅकेजीच्या येवजण्या खातीर हो पुरस्कार फावो जाला अशी माहिती गोवा इलेक्ट्रॉनिक लिमिटेडचे अध्यक्ष दत्तप्रसाद नायक हांणी दिल्या. RDX गोवा खातीर पणजेच्यान संजय मुन्नोली. गोवा इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेडाचे जे प्रोजेक्ट मॅनेजमेंट सॉफ्टवेअर्स जे आसा आमचे, ताका एक नॅशनल अवॉर्ड मेळिल्लो आसा. कम्प्युटर सोसायटी ऑफ इंडियाच्या तर्फे वार्षिक जे देशभर सगळे जे कितें प्रोजेक्ट्स आसता तांचे गव्हर्नन्सा खातीर अवॉर्ड्स आसता. तातूंत आमचे गोंय सरकाराचे गोवा इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड कंपनीक आमचे लाडली लक्ष्मी, गृह आधार प्रोजेक्ट, मायनिंग रिलीफ पॅकेजीचो जो प्रोजेक्ट आसा आनी DSS हे प्रोजेक्टान नॅशनल रेकॉग्निशन मेळिल्लें आसा. वी हॅव बीन सिलेक्टेड अँड वी हॅव बीन अवॉर्डेड बाय द कम्प्युटर सोसायटी ऑफ इंडिया. बरी स्कीम ही लोकांच्या दारान पर्यंत पावपा खातीर आमचे जे GLAचो जो स्टाफ आसा तांच्यांनी बरे एफर्ट्स घेतिल्ले आसा. तशीच मायनिंग पॅकेज आज 6,500 ट्रक ओनर्स जे आसा गोंयचे हू हॅव बीन एफेक्टेड बाय क्लोजर ऑफ मायन्स, तांकांय ही स्कीम बरे रितीन मेळिल्ली आसा. सो this also comes under a part of this award, and also the DSS scheme. Around 1,28,000 DSS beneficiaries पाविल्ले आसा. आरोशी कासावले हांगसरल्या व्हाळाच्या कामाची सुरवात पर्यावरण मंत्री एलिना साल्ढाणा हांच्या हस्तुकी जाली. 8 वर्सां आदी ह्या वाठारांतले रस्त्याचे बांदकामा वेळार ह्या व्हाळाची वाट बंद जाल्ली, जाका लागून थंय उदक साचून थळाव्या लोकांक बरेच त्रास जाताले. RDX गोवा खातीर कासावलेच्यान किरण बोरकार. We are starting work today. These waters have been stagnant here as far as I know for the last 8 years because this road was built. And when this road was built, the topography of the place changed and the water started collecting and a basin kind of water has been formed. Now unfortunately, the water also during the monsoons flows right up to the village of Kasauli. And as it flows, it causes erosion. It was causing erosion, okay? Due to erosion, it was causing uprooting of the trees. And as it went along, it flooded the land and even the areas where the Ramponkars keep their boats. So there was a lot of hardship faced by the people all these years. And now we are going to put an end to that by getting the water to flow along the normal route. It's old traditional route as shown in the map. So
right from this basin, we are going to take the waters back to the sea. Suspect that this water is also polluted with effluents of all kinds from the hotel. So we're going to be very strictly watching and monitoring this, and we hope that things will get back to normal. फ्लो ते सायडीन आसलेलो आतां पड दाखयला मार्किंग पड केलो आहा ते हेजेन आसलेलो कितें आमची भुरगीपणा पासून आनी तें मागीर ऑल ऑफ सडन हिंगसून हॉटेलाचें कन्स्ट्रक्शन येयलें आनी कितें काय जालें आनी मागीर ते लोकांचो हें जावन रस्त्या उदकाचें फ्लो ते वटेन गेलो वयता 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 आनी तो कांय ना म्हणटा जाल्यार 3 किलोमिटर पयस पावला तेंगेली कुडी पासून वचपा येयलो कातरून वचून आनी ताका लागून आमी मागीर आमगेले MLAक सांगलें एशेश हें मातशें तूं कितें पूण हेजे वयर स्टेप घे आनी आमकां आमगेले पयलीं तो नॅचरल फ्लो आसलेलो तो आमकां उक्ती करून दी. सरकारान दिल्ल्या टॅबलेटांचो भुरग्यांनी चडांत चड शिक्षणा खातीर वापर करचो अशें नुस्तेमारी मंत्री आवर्तान फुर्तादो हांणी सांगलां. दक्षिण गोंयांतल्या स्कुलाक टॅबलेट्स भेटयल्या उपरांत ते उलयताले. ह्या वेळार आमदार सुभाष फळदेसाय आनी हेर मानेस्त हजर आसले. ह्याच वेळार मंत्री आवर्तान फुर्तादो हांणी नावेलीच्या कॉन्व्हेंट हायस्कुलाक 3 बालरथ बशी भेटयल्यो. RDX गोवा खातीर मडगांवच्यान मंदार नायक. So make the best use of the time, don't misuse them, and there should not be any complaints from the parents and the teachers too that all are playing with it and misusing it. This last time when I brought my Honorable CM for a function at the Rosary School, High Secondary, that time Honorable CM had promised me that the first thing he would do is in Rosary School. And I am very grateful to the Honorable CM and my friend Subhash too, who took a keen interest in distributing the stamps today in my very own school, which I feel proud to say that I was educated in this school, and the quality education also given to me by teachers at that time really speaks volume about it. आता घेऊया आणि एक लहानसो व्यावसायिक विसव. Established in 1974, the Pride of Goa, Hotel Fidalgo, situated in the heart of Panjim City on 18 June Road, offers 4-star luxury. Live in style at lavishly designed rooms at affordable rates. 103 elegant rooms with the Fidalgo Food Enclave. Well-equipped venues for banquets and conferences, with 6 halls to choose from. Escape from hectic schedules and pamper yourself at the health spa. Combining business with pleasure, Hotel Fidalgo. Uncle's Kitchen, Chinese and multi-cuisine restaurant. After a 27-year service in Mumbai, now at Amonkar's Boutique Hotel, Miramar, Goa. Also One Up Lounge Bar, serving Indian and foreign beverages with dancing lights and DJ music. Thrown open for public from 20th November at Amonkar's Boutique Hotel, Miramar, Panji. Uncle's Kitchen and One Up Lounge Bar. म्हाका एक सांग, ती गरम आसा? हय. खऱ्यांनीच गरम आसा? हय. जाल्यार अशें कर, ती च्या हाजे तकलेर वतय. एक मरे बरी जर्सी गाय आशिल्ली, तिका पळयतना दिसतालें की हिका शुअर 25 लिटर तरी दूध मेळटालें म्हणून. मागीर प्रिन्साक तें आवडलें ना पळयतकीर प्रिन्स तिचे फुड्यान गेलो आनी तिका बरो हात घातलो. हात घालनाका त्या गायन तेजेर अशी खड घातली आणि तिवूय बीन असल्या जाग्यार. रोकडेच तुमच्या मुखार येता येवकार आमी गोंयकार RDX चॅनलाचेर.
सांबाळचो ना जाल्यार कोण सांबाळतलो राखपाक गोंयची सोबीतकाय कोण वावुरतलो ही माती लागता म्हजी माय म्हाका तिची आपुरबाय कुडीन येताना देवाक सांगलेले तिका राखतलो कुडीन येताना देवाक सांगलेले तिका राखतलो हांव सांबाळचो ना जाल्यार कोण सांबाळतलो आमच्या भोंवतणी एकठांय जावपी गार्बेजी आमी कोणूच न्हय आमीच रिस्पॉन्सिबल आसतात ताका भावल्यार निसळसणीन मनीस उरतलो घुसपट जमनीची जाल्यार कोण रिजवतलो नितळसाणीन रावप हो आमचो अधिकार आसा पण त्याच बरोबर ती आमची गरज आनी जबाबदारी आसा हांव सांबाळचो ना जाल्यार कोण सांबाळतलो राखपाक गोंयची सोबीतकाय कोण वावुरतलो ही माती लागता म्हजी माय म्हाका तिची आपुरबाय कुडीन येताना देवाक सांगलेले तिका राखतलो कुडीन येताना देवाक सांगलेले तिका राखतलो विसवा उपरांत परत एकदा येवकार. साखळेत रवींद्र भवन जावचें अशें पर्येचे आमदार प्रताप सिंग राणेचें स्वप्न आसलें आनी तांणीच फुडाकार घेवन हो प्रकल्प चालीक लायिल्लो आनी काँग्रेस काळांतूच ह्या भवनाचें सगळें काम पुराय जाल्लें. मात अशें आसून सध्या सत्तेर आशिल्ल्या सरकारान तांकां उक्तावण सुवाळ्याक आपोवंक नाशिल्ल्यान सांखळेच्या काँग्रेस कार्यकर्त्यांनी रवींद्र भवनाचे उक्तावण सुवाळ्या वेळार काळे बावटे दाखोवन सरकाराचो निशेध केलो. आरडीएक्स गोवा खातीर सांखळेच्यान सुदेश मयेकार. आज जे हांगासर रवींद्र भवनाचें इनॉग्रेशन जाता ताच्या खातीर जो तेजे फावंडेशन स्टोन घातलो ते आमचे माजी मुख्यमंत्री दिगंबर कामत आनी तशेंच आमचे आतांचे विरोधी पक्ष नेते प्रताप सिंग राणे हांचे एक स्वप्न असले की हांगासर सांखळेन रवींद्र भवन जावचे स्विमींग पूल जावचे असे वेगळे वेगळे प्रोजेक्ट सांखळेन येवचे हाच्या खातीर ते सदोदीत कार्यरत असले. ही जी जागा तेंच्यांनी पयलींच हांगासर बूक केली. हांगासर जे कॉलेज जाले हांगासर जे रवींद्र भवन किंवा बाकीचे जे हांगासर प्रकल्प हांगासर आयल्या ते सगळे तांचे स्वप्न असले. पूण आज असो काळ आयला की रवींद्र भवनाचे ऑलमोस्ट काम काँग्रेसच्या कार्यकर्त्यांनी जाल्ले. फक्त ताचे इनॉग्रेशन करपाचें आनी बारीक सारीक कामां उरलेली. पूण आज आमच्या सांखळेचे नगराध्यक्ष किंवा कावन्सिलर आमचे जे आमचे काँग्रेसचे आसा तांकां चड इन्विटेशनूय ना आनी कावन्सिलराचें सादें नांवूय इन्विटेशन कार्डाचेर ना. तशेंच आमचे जे प्रताप सिंग राणे आसा जेंच्या खातीर हे आज आमकां सांखळेकारांक हे रवींद्र भवन हांगासर मेळटा तांकां सादें इन्विटेशन सुद्दां दिले गेले ना. हाज्या खातीर आमी हांगासर काळे बावटे दाखोवन सरकाराचो विरोध करता निशेध करता आनी तशेंच आज जो सरकारान जें काम चालू दवरला जो सरकार जनतेचो पयसो वापरून आपल्या पार्टीचो जो प्रोपगंडा चालू आसा ताजोय आमी निशेध करता. कारण काल जी रन फॉर युनिटी ही जी तांच्यांनी दौड घेतली सगळ्या कॉलेज मागीर स्कुलाचे भुरगे गव्हर्मेंटाची सगळी यंत्रणा वापरून नरेंद्र मोदीक प्रमोट करपा खातीर फक्त हांगासर गोवाच्या जनतेचो पयसो तेंच्यांनी वाट लायली हाजोय आमी निशेध करता. जे आज रवींद्र भवनाचें उद्घाटन जाता खरें म्हणटाले एक बरी गोश्ट आसा. हो प्रोजेक्ट जावपाक लागून जे तेज्या फाटल्यान जे वावुरतले ते आयज आमकां एकट्याचें नांव हांगासर दिसना. आमचें एकूच हें आसलें की सांखळेचे रवींद्र भवनाचें जेन्ना उद्घाटन जाता जाल्यार आमचे ऑपोजिशन लिडर प्रताप सिंग राणे आसले पळय ताका खरें म्हणटाले आयज मानान ताका खरें म्हणटाले तेजें स्थान ताका दिवपाक जाय. कित्याक सांखळेचे प्रोजेक्ट जाला सिटी डेव्हलपमेंट प्रोजेक्ट म्हणा जावं हॉस्पिटल म्हणा रवींद्र भवन गार्बेज ट्रिटमेंट सिवरेज ट्रिटमेंट फिश मार्केट जावं म्युन्सिपालिटीचे प्रोजेक्ट आसा तेज्या मागीर तेंच्यांनी जे म्युन्सिपालिटी जेन्ना पंचायतीची म्युन्सिपालिटी जाल्ली तेन्ना हे प्रोजेक्ट तेंच्यांनी हाडलेले. पूण आयज कितें जालां अकस्मात इलेक्शन जालें आनी मदींच जेन्ना BJP सरकार येयलें तेन्ना हें अशें घडोवंक येना. हे एके पार्टीचे न्हू हे गव्हर्मेंटाचो प्रोजेक्ट त्या टायमार सगळ्यांक स्थान दिवपाक जाय. काँग्रेस काळात म्हापसा रवींद्र भवना खातीर ज्या सुवातेर जमीन संपादन केल्या त्याच सुवातेर रवींद्र भवन उबारपाक जाय अशी मागणी करपी निवेदन म्हापसाचे काँग्रेस कार्यकर्त्यांनी राज्यपालाक भेटयला. आरडीएक्स गोवा खातीर पणजेच्यान संजय मुन्नोली. सब ब्लॉक यूथ ब्लॉक सुदीन नायक मागीर GPCC सेक्रेटरी विजय पै बाबी बाकर सैफुल्ला खान मायनॉरिटी डिपार्टमेंटाचे आनी युथाचे थोडे भुरगे आमी मेळून एक डेलिगेशन घेवन गव्हर्नरा कडेन गेल्ले की म्हापसा हे आमचे
ॲक्च्युली मार्केटाक फेमस लोकल ट्युरिस्ट आनी फॉरेन ट्युरिस्ट येतात आनी मार्केटान पळोवंक गेल्यार आमच्या जे आवटसायडर लोक आसा पळय तेंच्यांनी खुबशी जागा ऑक्युपायड केला आनी आमच्या म्हापशाकाराकूच जागो चलोवंक मेळना थंयसर. हो एक मुद्दो आसलो. दुसरो मुद्दो आसलो आमचो की म्हापसान जे पोल्युशन जे आमचे टॉयलेट फेसिलिटी आसा पळय ती खराब आसा. पोल्युशन बोर्ड हेल्थ बोर्ड हे ते लक्ष दिना. रोड खराब आसा. आतां कितलेशे म्हाका दिसता वर्सां जालीं तेजेर कोण लक्ष घालिना. मागीर आमचो एक मुद्दो आसलो तो रवींद्र भवन म्हटलें की आमी केन्नाच्यान पळयता रवींद्र भवन जाता म्हणून. म्हळ्यार काँग्रेस गव्हर्मेंटाच्या टायमार रवींद्र भवनान लँड हे एक्वेशन केल्ले सुद्दां आसून सुद्दां आतां रवींद्र भवनाची जागा म्हणटा तो डेप्युटी CM दुसऱ्या कडेन करता. हे कित्याक परत घालतले फावंडेशन दोन आनी फुडलें मागीर इलेक्शन जावन वतलें. जे आमच्या गव्हर्मेंटान ऑलरेडी प्रोजेक्ट कितलेशे थंय ऑलरेडी फायनान्स करून दवरला आमच्या टायमार. जर मार्केट धरा तुमी, म्युन्सिपालिटी रिनोवेशन धरा, जावं टॅक्सी स्टँड, मागीर गार्डन, हे दोन जाल्या. पूण हे सगळे जे प्रोजेक्ट आसा पळय ते सगळे आमी काँग्रेस गव्हर्मेंटान फंड न्यू अशें कांयच जावना. फुटपाथ हे आमी म्हणटा डेप्युटी CM सांगता की फुटपाथ जातली, मागीर फुडें म्हणटा आमचे मास्टर प्लॅन काडला. हे मास्टर प्लॅन आतां तो पयलीं मिनिस्टर आसलो तेन्नाय सांगलेलें त्यांनी, पण अजून पर्यंत काय जायना. कितें म्हणटात पळय प्रत्येक मनशाची बिझनेस करपाची ही वेगळे वेगळे प्रमाणे आसता. जे आमी स्क्रॅप यार्ड म्हणटात तेंचो एक बिझनेस करपाचो वेगळो टर्म्स आनी वेगळी स्टायल आसता. सो हांव मागता कितें की गव्हर्मेंटान जे तांकां पयलीं पासून हें सांगलेलें की तांकां इंडस्ट्रियल स्टेटान तांकां जागो दितले म्हणून, आनी जाता तितले बेगीन तांकां इंडस्ट्रियल स्टेटान तांकां जागो दिवचो आनी कशें लीप जाता आनी जाता तितलें आमची क्लीन आनी हायजीन जें जाता तितून आमी पळोवपा जाय. आनी दुसरें म्हणटा जे ग्रावंडाचे बद्दल आमचे जे जो आमचो ब्लॉक प्रेसिडेंट म्हापशाचो आसा, एक हेल्थ वायज पळोवपाक गेले जाल्यार आमकां रियली ग्रावंड म्हणल्यार खूब म्हत्व आसा. आनी ग्रावंडान जे भुरगे आमचे खेळटात तांकां खेळपाची जाता तितली बेगीन तांकां प्लेस करून दिवपा जाय. आनी ग्रावंड म्हणटा ते एक भुरग्यांचे एक हेल्थी पण उरता. अदरवायज नाजाल्यार भुरगीं आमची सोरो पिवपाक लागता, नाजाल्यार की ड्रग्साचे ते इनवॉल्व जातात. सो हांवूय मागता की आमचो डेप्युटी CM आसा म्हापशाचो, जे भाशेन विजयन सांगला ते भाशेन तेणें तेजेर मातशी फास्ट एक्शन घेवपा जाय आनी स्पेशली ग्रावंड्स आनी जे म्हापशेकाराचे जे मागणी आसा तेंकां तेणें पूर्ण करपा जाय. गोंय मुक्ती दिसाचे औचित्य साधून कला अकादमी गोंय आणि भारतीय सांस्कृतिक मंडळाचे जोड पालवान बिरेस्तारा 19 डिसेंबराक सकाळी 9:30 वरांचेर कला अकादमीच्या सभाघरात हास्यव्यंग कवी संमेलनाचे आयोजन केला, अशी माहिती कला अकादमीचे उपाध्यक्ष राजा खेडेकर हांणी दिल्या. RDX गोवा खातीर पणजेच्यान संजय मुन्नोलीचो रिपोर्ट. 19 तारखेक सकाळी 9:30 वरांचेर दीनानाथ मंगेशकर कला मंदिर हांगा हास्य कवी संमेलन जातलें. तेजे अंदू नामणेचे हास्य कवी श्रीमती चेतना शर्मा फ्रॉम आगरा उत्तर प्रदेश, कुमारी मीरा दीक्षित हाथरस, श्री राजन खुशदिल फरीदाबाद, श्री देवेंद्र दीक्षित सूल सिकंदरा राऊ, श्री OP टल्ली ग्वालियर, अजय सिंह फत्तेपूर सिकरी, तशेंच आमचे चेअरमॅन आणि गोयचे नामणेचे कवी विष्णू वाघ हे आसतले. हो जो सकाळचो हास्य कवी संमेलन कार्यक्रम जातलो तो कला अकादमी गोवा आणि भारतीय सांस्कृतिक मंडळ गोवा यांच्या संयुक्त विद्यमान जातलो. तेच भशेन ते दीस सांजचे 7 वरांचेर भावसरगम हो विशेष मराठी भावगीत नाट्यगीत ह्याच्या मैफलीचें आयोजन केल्लें आसा. हितून भाग घेवपी कलाकार आसा जे TV स्टार आसा मंदार आपटे, सावनी रवींद्र, प्रियांका बर्वे आणि श्रीरंग भावे. ह्यांकां साथ संगत करतले बासरीचेर वरद कतकापूर, ढोलकी कृष्णा मुसळे. हो ढोलकीवालो आसा हो नटरंग जे पिक्चरान ज्यो 2-3 लावण्यो जाल्या तेजी साथ संगत केल्लो आसा. सो त्यो नटरंगाच्यो 1-2-3 लावण्यो आमकां आयकुपाक मेळटल्यो. तशेंच तालवाद्य उद्धव कुंभार, तबला यतीन तळावलीकार, सिंथेसायझर विष्णू शिरोडकर आणि ढोलक अवधूत च्यारी.
आनी ह्या कार्यक्रमाचें सूत्र निवेदन करपा खातीर स्मिता गवाणकर ह्यो येवपा आसा. ह्या कार्यक्रम हो जरी खुलो आसलो त्या खातीर आमी पास दवरिल्ले आसा आनी हे पास फाल्यांच्यान कला अकादमी उपलब्ध आसतले आनी एंट्री ही ह्या पासाचेरूच आसतली. प्रत्येक मनशाक फक्त कितें जाता आमची सिटींग कॅपेसिटी इज अरावंड 944. सो प्रत्येक मनशाक जो कोण येतलो ताका 2 पास मॅक्झिमम 2 पास ह्या हिशोबान दितले सो दॅट मॅक्झिमम पीपल वील गेट अ बेनिफीट. आयचे कोंकणी खबराचित्र सोंपोवच्या पयलीं परत एकदा पळोवया गोंयच्यो कांय मुखेल खबरो. मुखेलमंत्र्यान विधानसभेत मयेकारांक दिल्ल्या आश्वासनाची पूर्तता करची, मये नागरीक भूविमोचन कृती समितीची मागणी. गोंयांत काँग्रेस सरकारान वाऱ्यार सोडिल्ले खुबशे प्रकल्प भाजपा सरकारान पुराय केल्यात, मुखेलमंत्री मनोहर पर्रीकर. आणि येरादारी खात्यात नव्यान 14 अधिकाऱ्यांची पदां भरपा खातीर जाल्ले प्रक्रियेची चवकशी जावपाक जाय, सुदीप तांभणकर. आनी आयचे हे कोंकणी खबराचित्र हांगसरूच सोंपता. तुमी पळयत रावा RDX गोवा. देव बरें करूं.